माचेर बशिल्ले मानादीक गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद भाऊ सावंत तशेंच मानेस्त बायदी लायला दामोबाब आनी सभागृहान बशिल्ले म्हजे सगळे मोगाळ गोंयकार तशेंच सभागृहान बशिल्ली म्हजी आवय श्रीमती माणिकबाई उसगांवकार तुमकां सगळ्यांक परत म्हजो मोगाचो येवकार नमस्कार. विद्या विनयेन शोभते अशें म्हणटात आनी तशेंच हांव विनम्रतेन हे पारितोषिकाचो स्वीकार करता. एक दीस 20 दिसां पयलीं म्हाका फोन आयलो दोतोर प्रमोद बाबाचो रातचो 9:30 वरांचेर आनी म्हाका ताणें सांगलें. हांव अजाप जालें. म्हाका म्हणूंक लागलो की तुका आमी जीवन गौरव पुरस्कार दिवपाचो आसात. म्हाका खूब खोशी जाली आयकून, कित्याक राज्याचे मुख्यमंत्री ते तांचे कडेन खूब सहकारी आसात, मदतनीस आसात. कोणीय म्हाका फोन करूंक शकतालो. ESGचे मृणाल बाय सुद्दां फोन करूंक शकताले, पूण ना, तांणी स्वता आपलेपणान म्हाका फोन केलो. म्हाका व्हडलें जालें. तुमकां खूब देव बरें करूं. येद्या वेळार बालकवीच्यो ओळी म्हाका याद जातात. आनंदी आनंदगडे इकडे तिकडे चोहीकडे, वरती खाली मोद भरे, वायू संगे मोद फिरे. तशी म्हज्या मनाची अवस्था जाल्या. आनी हे जे अवॉर्ड आसा तातूंत म्हजो जो प्रवास आसा ताजें ताणें कौतुक केलें, अपुरबाय केली म्हज्या गोंयान, गोंय शासनान, आनी त्या अपुरबायेंतल्यान म्हाका हें पारितोषीक तांणी फावो केलां. तातूंत सगळ्या गोंयकारांचो आशिर्वाद आसा. आपले कुटुंब आपले बरोबर आसताच, कित्याक आमची भारताची संस्कृती ती. कुटुंब जे आसता तो आपलो सगळ्यात मोठो आधारस्तंभ. आपले आवय बापूय, म्हजी भयणी मनीषा तारकर, डॉक्टर तोषा कुराडे, तशेंच म्हजे उसगांवचे सगळे कुटुंब, म्हजे काका, सख्खे काका, चुलत काका, सगळ्यांनी म्हाका खूब सन्मान दिलो. कित्याक त्या काळान जवळजवळ 35 वर्सां पयलीं जेन्ना खंयच्याय घरांतली चली किंवा चलो सिनेमान काम करूंक वताली, सिनेमा बद्दल कौतुक आसतालें, चाहते आसताले, सगळें आसतालें, पण अशें दिसतालें बऱ्या घरांतली चली जर गेली सिनेमान तिका फाल्यां घोव मेळटलो काय, चलो गेलो ताका काय बरी बायल मेळटली, तिचो संसार कसो जातलो, अशे तरेचे दुबाव येताले मनान. पण तसले दुबाव म्हज्या आवय बापायन केन्ना धरले ना. ताणी मोठ्या मनान म्हाका परवानगी दिली. तशेंच म्हजे सगळे जे कुटुंब आसा उसगांवचें ताणी सुद्दां केन्ना नांवां दवरलीं ना. ताणी मोठ्या सन्मानान म्हाका पळयलें की आमच्या वर्षा सिनेमाक वचूंक सोदता. ताणी स्विकार केलो ताजो, आनी म्हणून म्हजो प्रवास असो जालो. मनान आपलें स्वप्न आसता, त्या सगळ्याच स्वप्नाक परमेश्वराचो तेंको मेळटाच अशें ना, पूण म्हाका म्हजें स्वप्न देवान मांगीरशान खरें करून दाखयलें. त्या मांगीरशाक हांव नतमस्तक जाता, ताजें हांव स्मरण करता. आनी आपलो जो सगळो संघर्श आसा, कित्याक ह्या क्षेत्रान उतार चढाव आसताच, पूण ते म्हणटात तशें सक्सेस इज नेवर फायनल, फेलियर नेवर फेटल, इट्स द करेज दॅट काउंट्स. म्हणून मनशान धैर्य धरू जाय, धीर धरू जाय आणि मेहनत करू जाय. मेहनती शिवाय कितें आसा? कांयच ना. म्हणून आज जो म्हजो संघर्ष आसा, म्हजो प्रवास आसा, तातूंत तो सगळोच कितें बरो जालो असो ना. मदीं तातूंत उतार चढाव आयलेच, प्रत्येक मनशाक येतात, पूण तातूंतल्यान वाट म्हाका दाखयली देवान. आनी आज म्हाका कुसुमाग्रजाच्यो त्यो ओळी याद जातात. हृदयातली रणे जाहली क्षणामध्ये शांत,
हृदयातली रणे जाहली क्षणामध्ये शांत, आणि विस्मृतीच्या नाहली चांदण्यात रात. तर म्हजें मन खूप शांत, खूप आनंदीत जाला. आज गोंयच्या माळाचेर खूप कोंकणी सिनेमा जातात, जायत आसात, जाले, आणि 75 वर्सांचो हो प्रवास खंयच्यान खंय पावलो. प्रत्येक राज्याक आपलो सिनेमा हो जायच. आमी हिंदी सिनेमा पळयतात, तामीळ सिनेमा पळयतात, मराठी पळयतात, पूण आपली मातृभास जेन्ना आपूण रुपेरी पड्ड्यार पळयता ताजो आनंद वेगळोच आसता. यू आयडेंटिफाय विथ एवरी सीन, विथ एवरी डायलॉग, कित्याक ती आपली मायभास आसता. म्हणून आयच्या मळार खूब नवे कलाकार, नवे तंत्रज्ञ, कितले चित्रकर्मी आसात गोंयान. म्हाका अशें दिसतालें थोडेफार जे नांव म्हाका दिलें तरी सुद्दां, आनी हांवें लँग्वेज फिल्मां सुद्दां केली. तेलुगू केलें, बंगाली केलें, राजस्थानी केलें, छत्तीसगडी केलें, भोजपुरी केलें, इंग्लीश केलें. पूण म्हाका सदांच अशें दिसतालें म्हजो प्रवास इतलो पूर्ण अजून जावना, कित्याक तो केन्ना जायच ना पूर्ण. तो प्रवास आसता. पूण म्हाका अशें दिसतालें म्हज्या मायभासेंतलो सिनेमा हांवें करूं जाय. आनी त्या इच्छेन नामनेचे डिरेक्टर, प्रोड्युसर हॅरीबाब फर्नांडीस हांचे गोंय आनी मँगलोर प्रोडक्शनाचे जावय नंबर 1 आनी बेंडकार हे 2 सिनेमा हांवें केले. ताच्या नंतर आतां स्पर्धेन आशिल्लो मोग हो सिनेमाय हांवें केलो. ताजे दिग्दर्शक निलेश म्हाळकर ते हांगा आसात, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका खूब इच्छा आशिल्ली की हांवें तियात्र करचें म्हणून, कित्याक तियात्र हें गोंयच्या एंटरटेनमेंट सिना वयलो एक म्हत्वाचो भाग. म्हणून ह्या वर्सा 2025 तो योग आयलो आनी बाब मारियान फर्नांडीस हाज्या दिग्दर्शना सकयल हांवें देवाचें नांव जियेता हांव हें तियात्र केलें. ताजे प्रयोग जायत आसात. तर म्हाका खूब खोशी जाता आनी तुमकां सगळ्यांक हांव सांगणें करता, विनयता की तुमी म्हजें तें तियात्र येवन पळोवचें. हांगाय ताजे प्रयोग जाल्यात कला अकादमीन. आनी कितें उलयतलें हांव, म्हाका अशें दिसता तुमी कोंकणीचो मोग करूंक जाय. म्हाका बाय दिलायला सांगताली की थोड्या कोंकणी स्क्रिनिंगाक खूब लोक येताले, थोडे हांकां खूब कमी येताले. तियात्रां इतली फामाद आसतात, तियात्रां हाऊसफुल जातात, तर कोंकणी सिनेमा कित्याक हाऊसफुल जावंक शकना. बरेचशे प्रोड्युसर डायरेक्टर म्हाका मेळटात, ते म्हणटात की तातूंतल्यान आमकां पयसो मेळना वर्षाबाय, आमी फक्त तें आमच्या खोशेक लागून करतात, पॅशनाक लागून करतात. अशें कित्याक? जर कोंकणीचेर आमचो मोग आसा, कोंकणी जर आमची मातृभास, जाल्यार आमी थिएटरान वचून तिकेट काडून तो सिनेमा कित्याक पळयनात? आमी पळोवंक जाय. आनी तेन्ना तो यशस्वी जातलोच. तिकेट बारीचेर प्रोड्युसराक पयशे मेळटलेच. तर तुमकां हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, कोंकणी सिनेमा आपल्या मायभासेंतलो सिनेमा म्हणून तुमी एकदां तरी पळयात, आनी आवडलो जाल्यार दुसरेदां तिसरेदां पळयात. आज प्रत्येक सिनेमाक राजाश्रय हो जायच पडटा. शासनाचो आश्रय जायच, ताजे शिवाय कांयच ना. आनी शासनान ही जी फॅसिलिटेशन सेंटर उगडला तें पळोवन म्हाका खूब खोशी जाली. कित्याक खरेंच बाबा नायक, स्वर्गीय बाबा नायक हांची म्हाका याद जाली. म्हजो हांगा सोनेकी लंका नांवाचो एक सिनेमा शूट जातालो आनी तेन्ना बाबा नायक हांणी आमकां लोकेशनां दाखयल्लीं आनी तेन्ना म्हाका तें मेळटालें. तांचे आज चलो हांगा आसा, रविबाब न्ही, शिवाबाब. तर तांची म्हाका याद जाता आज. तर तेन्ना तांणी कितले कश्ट घेतले आसतले, पूण आज तुमी हो फॅसिलिटेशन सेंटर उगडून खूब बरें केलें सगळ्या फिल्म मेकरां खातीर. पूण आतां तुमी कितें तांकां फॅसिलिटी दिता, हाजे बरोबर तांकां जी इन्सेंटीव कितलो दिता म्हाका खबर ना. पूण म्हजी अशी इच्छा आसा किंवा मागणें आसा, ऑफकोर्स तुमच्योय मर्यादा आसता, तुमचें बजेट आसता, पूण म्हाका अशें दिसता की कोंकणी प्रोड्युसरांक निदान 40 ते 50 लाख अनुदान मेळूं जाय. कित्याक आयज सिनेमा करप ही सादी गोष्ट न्ही. 1 करोड सहज लागताच. हांव जाणा, हांव तुमचे कडेन चंद्र तारे मागल्यात म्हणून, पूण ते कशें जुळोवन हाडटले हांव नकळो. पूण आमी बी म्हणजे प्रोड्युसरांनी बी हो विचार करूं जाय की बरे तरेचो सिनेमा तांणी करूं जाय.
फक्त व्हडले व्हडले सेट केले, व्हडले व्हडले बरे बरे कॉस्ट्यूम सुंदर सुंदर केले म्हणून सिनेमा जायना. ताका आशय आसूं जाय, ताका अर्थ आसूं जाय आनी ताणें म्हणले तशी उतरां बरी जाय, डायलॉग बरी जाय जाल्यारूच, आनी ताणें मनोरंजन करूं जाय. केन्ना केन्ना मनोरंजना बरोबर मेसेज दिवं जाय आनी तो चित्रपट गोंयचो आपलो असो दिसूं जाय. तो मराठीची भ्रश्ट नक्कल आसूं जायना किंवा ती हिंदीची भ्रश्ट नक्कल आसूं जायना. तो गोंयचो सिनेमा आसूं जाय. आनी थोड्या वेळा पयलीं ताणें म्हणलें, म्हाका दिसता गजेंद्र बाबा हिरे, तांणी म्हणलें की चडशे कलाकार भायले म्हणजे कितें, आमी सगळ्यांक भायले म्हणटात, भायले म्हणजे गोंयच्या भायले म्हणजे आनी जाय आसता न्ही, फेसीस जाय आसतात म्हणून तांकां घेवचें पडटा, म्हाका मान्य आसा. पूण तरी सुद्दां मुखेल रोलांनी म्हाका दिसता गोंयकार तातूंत आसूं जाय, गोंयचे फेसीस तातूंत आसूं जाय. कित्याक जेन्ना हांवें तियात्र केलें, गोंयच्या म्हज्या लोकां बरोबर काम केलें, तेन्ना म्हाका दिसलें की गोंयच्या लोकां मदीं खूब टॅलंट आसा, खूब गूण आसात. तियात्रांत ते अशें काम करतात, ते कलाकार अशें गातात मुक्त कंठान, कसलेंच ताणें औपचारीक शिक्षण घेवना संगीताचें, पूण तरी सुद्दां ते अशें कशें गातात, ते तांकां देणगी आसा, तर हे मुक्त कंठान ते गातात. हांव खूब अजाप जालें, कसलोच रियाज ना, काय ना, डायलॉग कशे उलयतात सहज सामके, कॉमेडी कशी करतात सहज. तर अशे खूब कलाकार हांगा गोंयच्या मातयेन आसा. कित्याक देवान परशुरामान ही भुमी घडयल्ली आसा आनी म्हणूनच हो गूण सगळे आमच्या मदीं भरिल्ले आसात. आज लता मंगेशकर जावन गेली दिवळ्ळी, केसरबाई केरकर, भोगूबाई कुर्डूकर, कितली कितली नांवां, किशोरी आमोणकर, हृदयनाथ मंगेशकर, हे खंयचे, हे गोंयच्या मातयेंतले कलाकार. आनी तशेंच अभिनयाच्या क्षेत्रांतले सुद्दां सावकार घराण्यांतले कलाकार आसात, बरेच जाण आसात. तर म्हाका अशें विनंती आसा प्रमोद बाब, तुमचे कडेन मुखेलमंत्री ह्या नात्यान, तर तुमी लक्ष दिवचें, दितात तुमी लक्ष, आनी मातशें इल्लें मेहर नजर तुमची करची आनी तुमचें बजेट वाडोवचें अशें म्हाका दिसता. तें कठीण बजेट म्हाका सांगपाक सोंपें, पूण पळयात मातशें 40 लाख 50 लाख जर मेळ्ळे, तांचे बरेच पयशे कवर जातले आनी तांचो हुरूप वाडटलो आनी पिक्चरां बरी जातलीं अशें म्हाका दिसता. खरें म्हणजे खूब उलयन दिसता, आपली माची जेन्ना मेळटा, आपली मनशां जेन्ना आसता तेन्ना खूब उलयन दिसता. पूण हांव जाणा की वेळेची मर्यादा पाळूं जाय आपणें, आनी हांव मनोरंजनाच्या क्षेत्रांतल्यान आसा, हांवें हांगा लेक्चर दिवंक उबें ना. पूण खूब बरें दिसलें. एकच म्हाका गोश्ट दिसता की आमच्या इंडस्ट्रीन, मराठी इंडस्ट्रीन सुद्दां किंवा हिंदी इंडस्ट्रीन बेरोजगारी खूब आसा. खूब जाणां कडेन काम ना, कलाकारां कडेन. केन्ना केन्ना तांकां मानधन वेळार मेळना, तें तांकां मेळूं जाय सगळ्यांक. म्हजी स्वप्नां पूर्ण जालीं, पूण जेन्ना बाकीच्या सगळ्या कलाकारांची स्वप्नां पूर्ण जातलीं, तांच्या आंगान गूण असतात, पूण केन्ना केन्ना ग्रुपिजम जाल्लो आसता, त्याच ग्रुपांतले मनशांक घेवप, परत परत रिपीट करप. ताजे पेक्षा डेटा बेजार ज्या कलाकारांची नांवां आसात, कॅरेक्टर आर्टिस्ट म्हणून, ज्युनियर आर्टिस्ट म्हणून, तांकां घेवं जाय. ही बेरोजगारी कमी जावं जाय आनी चड प्रोफेशनलिजम ह्या इंडस्ट्रीन येवं जाय अशें म्हाका दिसता. जशें ज्ञानेश्वर महाराजान म्हणलां, दुरितांचे तिमिर जावो, विश्व स्वधर्म सूर्य पावो, जो जे वांशिल तो ते लाहो प्राणी जात. तशें म्हाका म्हणन दिसता. आनी हेच म्हजी उतरां उलोवन हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळ्यांक म्हजेर खूब मोग केलात, करत आसात, तसोच मोग म्हजेर दवरात. म्हजो प्रत्येक काम पळयात. म्हाका आनी तियात्रांनी काम करूं जाय, आनी गोंयच्या कलाकारां बरोबर काम करूं जाय. अजून खूब ह्या जीवन गौरव पुरस्कारान म्हजी उमेद वाडल्या, म्हजो हुरूप वाडला, म्हजो आत्मविश्वास वाडला. आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार. आनी प्रमोद बाब, दामू बाब, बाय दिलायला, तुमकां खूब खूब चड देव बरें करूं. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोमंतक. थँक्यू सो मच मॅम. तुमचे विचार आम्हा सगळ्या कलाकारां खातीर खूब म्हत्वाचे अशें आसा. ह्यान फुडें तुमची खुबशी बरी कामां आमकां अशीच पळोवपाक मेळूं आनी तुमचे कडल्यान अशीच शिकत रावपाची संद आमकां मेळूं. तुमकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां विनंती करता की तुमी सकयल आसनस्थ जावचें. ओके, आमी डेफिनेटली म्हणपाक जाय की ज्या यंगस्टरांनी जें नांव पळयलें आनी
आपुणूय ऍक्टिंग करपाक शकता, कलाकार जावपाक शकता हे सपन पळयले ती वर्षाबाई उसगांवकर. थँक्यू सो मच मॅम.